आभार व्यक्त करता की जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकेक सरकारी आमच्या पक्षा खातीर खूप मोठे यश मेळून येलें आणि जितके जिल्हा पंचायत सदस्य 49 जिल्हा पंचायत सदस्य जे निवडून आयल्या तांच्या खातीर हांव अभिनंदन करता तांच्या सगळ्यांचें आणि तांच्यांनी फुडल्या 5 वर्सांक आमी जशें म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर जी संकल्पना सरकारान मांडल्या त्या संकल्पनेत सहभागी जावचें आणि खरोखरूच तांच्या खातीर आतां जसो आमी निधी मोठ्या प्रमाणाचो निधी वाडोवपाचो प्रोविजन केला तांकांय वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतले वेगवेगळे रायट्स कशा पद्दतीन आमी तांकां बरोबर घेवन जे आज स्वयंपूर्ण ह्या कन्सेप्टाच्या सकयल म्हणजे वेगवेगळ्यो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री आसतली WRD मिनिस्ट्री आसतली एनिमल हजबेंड्री मिनिस्ट्री आसतली म्हणजे गोंयकारांक स्वयंपूर्तते कडेन व्हरपा खातीर तांचो आस्पाव हो चडांत चड खूब मोठ्या प्रमाणान करपाक गोंय जें आसा हें तत्पर आसतलें त्या खातीर परत एकदां तांचें खंयच्याय पार्टीचे खंयच्याय पक्षाचे आसुनी इररिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी सरकार तांकां कामां फुडें व्हरपा खातीर सदोदीत सहकार्य करतले आमकां ग्रामीण भागाचो विकास करपाक जाय आनी त्याच ग्रामीण भागाच्या विकासाचेर भर दिता आसतना आमी स्वयंपूर्ण गोवा ह्या संकल्पनेच्या सकयल स्वयंपूर्ण मित्र 191 ग्रामपंचायतींनी बसता थोड्याच दिसांनी आमी हो स्वयंपूर्ण गोवा हो कन्सेप्ट म्युनिसिपालिटी एरियेंतल्यानूय सुरू करपाचें आसा ती संकल्पना आसा 19 तारखेच्या कार्यक्रमाच्या उपरांत म्हणजे 60th इयर सेलेब्रेशन म्हणटा आसतना इट इज नॉट ओन्ली म्हणजे माविनान जशें सांगलें तो फक्त सेलेब्रेशनचो उत्सव न्ही तर तो गोंयच्या विकासाचो उत्सव आसा गोंयच्या सगळ्या लोकांक सहभागी करून घेवपाचो उत्सव आसा त्या खातीर तेजेर कदाचित हांव फाल्यां इन डिटेलान प्रोग्राम घेतलो बट परत एकदां हांव निवडून आयल्यांचें खूब खूब अभिनंदन धन्यवाद. Amendment Rule 2015 because the amount specified in the said schedule is found to be insufficient in view of increasing cost index. Therefore, it has been proposed to increase the limit of expenditure to be incurred by village panchayat, Zilla Panchayat. तुमकां खबर आसतली सदांच पंचायती राजी बाबतीन उलयतना हांव म्हणटलो आमचे पंचायत हॅव टू बी मेड मोर वायब्रंट एंड दीस गव्हर्मेंट हॅज एक्झॅक्टली ट्रायड टू डू दॅट आनी तुमकां खबर आसतली हाल्ली सुद्दां आमकां 15th फायनान्स कमिशनान पयलेच खेपे 75 crore आमकां दिल्ले तितले 15% डायरेक्ट जिला वयता नाजाल्यार आमकां कितले मेळटले 23 crore 30 crore I think 23 crore we got in 13th finance commission we got about 32 crore in 14th finance commission but this time we got more than double आणि तितून फॉर द फर्स्ट टायम 15% फंड्स जिल्हा फंड्सान वयता आतां हे फंड्स तांकां दिले घेता जाल्यार तेंचे लिमीट जो प्रायस इंडेक्स 2015 आसलो हे कॅबिनेट डिसिजनान तें फूल स्केड्यूल रिवायज केला आनी रिवायज केला ते हे भाशेन आसा आय जस्ट टू गिव यू फ्यू एग्जांपल पेमेंट ऑफ रेंट फॉर ऑक्युपेशन ऑफ बिल्डींग पळय आतां जे जिला आसले आनी जे एका आसले ते आमी इन्क्रीज केला फर्निचरां आमी इन्क्रीज केला परचेस ऑफ 2 व्हिलर इन्क्रीज केला स्टेशनरी आमी इन्क्रीज केला इवन फॉर होल्डिंग मिटींग वे इट वॉज ओनली 500 rupees फॉर विलेज पंचायत वी हॅव मेड इट 3000 rupees फॉर जिला इट वॉज 5000 इट हॅज बीन मेड 10,000 आनी जस्ट टू गिव यू वन एग्जांपल स्टेशनरी परचेस करपाक जिला पंचायती 75,000 मेळटाले आतां तांकां 2 lakhs मेळटले आमचे पंचायत बॉडी 50,000 मेळटले आतां तांकां 1,50,000 मेळटले हे भाशेन आमी सगळे कडेन इन्क्रीज केला फर्निचर इन्क्रीज 150 to 2 lakh फॉर जिला 1 lakh to 2 lakhs फॉर पंचायत्स सो एवरीवेर वी हॅव इन्क्रीज इवन फॉर स्टँडींग कमिटी 300 रुपया मेळटाले ते तांकां पर मिटींग 3000 पर मिटींग कंडक्ट करपा आतां आमी ते 5000 केला प्रत्येक गोष्ट लिगल फीज पयले तांकां फकत 2000 इन ईच केस आनी मॅक्सिमम 30,000 आसतले नाव मॅक्सिमम हॅज बीन डन 50,000 फॉर देम इवन लिगल फीज सो एवरीथींग has been enhanced to enable them to have better services so that in turn they give better services
at the rural level to the panchayat staying people. As you know, 65% is rural area, strictly speaking. Actually, it goes up till 70%. So, हे वाडपा खातीर चड काम जावपा खातीर आमी लिमीट वाडयला. आनी एक खूब म्हत्वाचें, तुमी जाणा लेबर per day, there are so many things. I can go on reading, it will take a lot of time. That full annexure is there. I can give copies to you if you want. But I am telling you the important thing. Labor per day was only 500 per day. In fact, पहिले 350 आसले, हालींच आमी 500 केले. पूण सगळे सरपंचाची कंप्लेन आसले, आज 500 लेबर मेळना. And sometimes these are for emergency works. गाय मेल्ली आहा रस्त्यार, गटर क्लीन करपा जाय, खंय घाण पडलेली आसा तांकां आपयता. Sanitation, natural calamity. So, here आमी 800 rupees केल्ले आसा. So, like this, basically हे कितें, this is increasing the power. Advertisement सुद्धा, you all are all from the press. आता जिलाचे आसले 20,000, ते increase केला तेंचे limit 50,000. 10,000 पंचायतीचे आसले ते 20 केला. So that even they can advertise the good things happening in their panchayat. So basically आमकां जाय पंचायती जे लोक बसता बरी डिसिजनां घेवन बरें इम्प्लिमेंट केल्ले. आनी भारत स्वच्छ अभियान जेन्ना आमी म्हणटा, हे सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खाला गोंयांत सुंदरताय आमी पळोवया म्हूण लक्ष दिल्लें आसा. कित्याक वी आर अ टुरिजम स्टेट. आनी ते गोंया संपूर्ण गोंया म्हणल्यार ऑफिसर प्रत्येक पंचायत एरियान एक एक ऑफिसर आमी निमिल्लो आसा एक एक पंचायतीन. आतां ते म्युनिसिपल एरियांकूय तांकां घालपाक करता इन द सेम स्टायल. Meaning what, even officers are being made responsible for small things happening in the panchayat, in every ward, along with the elected representative. So this has happened under his leadership for the first time. आनी म्हाका दिसता हेकाच लागून आमकां लोकांनी हो सरकार खरें काम करता म्हूण जिलान आनी जिला इलेक्शनां हाल्ली कॉल दिल्लो आसा. तुमकां खबर आसा ही क्लीन स्वीप पळय इतली जाला अशें काम करता म्हूण ही जाल्ली आसा. आनी आय थिंक दीस अमेंडमेंट to the Panchayati Raj, giving them more power to spend money, is also coming at the right time. Right time, also more funds from the center has come, 75 crore, which is more than double. So this is a good signal of a good government and good cooperation at the same time from the central government also. हे तुमी लक्षांत दवरपाक जाय. आनी हेच हो हेतू धरून आमी 60th year सेलिब्रेशनूय लिबरेशनाची चलतली. आमची सेलिब्रेशन म्हळ्यार बेश्टे नुसते पयशे उडोवपाचे न्हू, सेलिब्रेशन करपाक, बरें डेव्हलपमेंट हाडपाक खेडे गांवांनी पंचायती राजा खाला पंचायतींनी हो सुदार हाडपाक. आनी हेच डायरेक्शन जे म्हाका माननीय मुख्यमंत्र्यान दिला तेच खाला हांव काम करीत आसा. आनी तुमी पळयतले पंचायतींनी कशें एक्टीव जाता ते सगळे जाण चड काम करून, आनी तेच आमकां जाल्लें जाय. एकूच मिनिट, तुमचे परत साडी शॉपिंग करपाक आता बेळगांव वचपाची गरज ना. पणजीतल्या बॉम्बे बाजारांत तुमकां दर्जेदार प्रकारच्यो साड्यो खरेदी करपाक मेळटा. नवीन व्हंकलेक नववारी असो किंवा उत्तर भारतीय लेहंगा, सिल्क साडी किंवा कॉटन साडी, तुमची पसंत आणि आमचे कलेक्शन. साडी स्वतः खातीर खरेदी करा किंवा गिफ्ट करा. बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी.